जो आहे गाइस ते आता हे प्लेटली सर्व केलंय, बरे कुरकुरीत झालंय. जो आहे कटे असतं तुमका काय बरं कुरकुरीत झालंय ते. आणि आता तुमका मुगे रेसिपी स्टार्ट करूया. जो आहे गाइस आज स्टार्ट करूया रेसिपी. हाय माय यूट्यूब फॅमिली, केशव आहे तुम सगळी. स्वचमदा तुम सगळी बरं असतो म्हणतो राहूय बरं हा. आणि आज हांव कितें करते तुमकां खबर हा, सारकें KFC कोताय केशें कोन चिकन नगेट्स कोताय न्हू. म्हळ्यार आमी आज सोया चाका नगेट्स करूया. पयले सगळ्यां पयले हांवें सोया चाक घेयले, हें गरम उदक आनी हे बटाटे उकळ्ळे आनी तेमकां स्क्रेपराचेर घालून मॅश केले. आनी हे थोडे कॉर्नफ्लेक्स आनी हो कटोरा दवरला ते मातशें एशें कोन्न मोडपा. आनी कोथमीर, मैदा आनी 2 कोडे कॉर्नफ्लावर घेयला. तो मागीर सांगता हांव तुमकां कितें करपा तें. आनी चोय मिरसांग घेयला बारीक चॉप केल्या, आलेंय बीन बारीक चॉप केला, लसूणय बारीक चॉप केल्या. आनी हिंगा मसाला हांवें मिरयां पीठ घेयला आनी 2 कोड्यां मीठ घेयला. 1 हाफ टेबल स्पून मीठ घेयला, 1 टेबल स्पून मीठ घेयला आनी 1 टेबल स्पून आहे मिरसांगे पिठो आनी 1 टेबल स्पून गरम मसाला. ती 2 कोडे मीठ कित्याक घालता हांव मागीर दाखयता तुमकां. आज सगळ्यां पयले सोया चाक आहाय न्हू, तितू हांव तें गरम उदक घेयलें न्हू तें घाता कित्याक तें मातशें सॉफ्ट जावपा. आनी 3 ते 5 मिनट तें तेशें दवरता तितूकूच मातशें भिगोवन, मातशें मोव जाय ती तेमकां. आतां गरम उदक आयलो न्हू तेजें तें बरें मोव जालें आनी तें उदक हांवें भायर मारलें. आनी आतां हे थोडे थोडे 3-4 अशें घाता आनी तेमकां सारकें पिठा. उदक उरो जायना कित्याक तें मागीर म्हाका मिक्सराक हाडूंक जाय. आतां अशें करून सगलें काडटा, सारकें पिडूंक जाय तें. सगळें उदक काण जालें. आतां हांव तेका मिक्सरान घाता, थोडे थोडे करून घाता आनी मातशें बस उदक दोनाकाय आं, नाल्यार सारको पेस्ट बीन कोनाकाय, मिडियम सारको थोडे थोडे करून घाता आनी पेस्ट करता. गायस काय बरें करून जालता, चडूय पातळ ना चडूय मोठोय ना दिसतू आं. आतां हांव तेका एक आयदनां काडटा आनी अशें करून आतां हांव सगलें हें करता आनी मागीर मेळटा तुमकां. काय बरें बारीक जालता आनी आतां हांव तितून ते मॅश केलो ते बटाट घाता. ते मॅश केलो न्हू ते बटाटे स्क्रेप केलो तेकाय घालून बरें करून मिक्स करता. आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी चिली फ्लेक्स पासून घालूंक जाताय आं, म्हळ्यार हांवें घालनाय, ऑप्शनल ते कोणाक जाय तेम घालपाचें. चोय गायस मुगे बटाट मिक्स करून जाले आनी आतां तितू हांव तो गरम मसाला घेयलो तो घाता आनी मिरसांगे पिठो आनी मीठ आनी तेंय घालून बरें करून मिक्स करता. तुमकां जाय जाल्यार हांवें तुमकां सांगिलां चिली फ्लेक्स पासून घालूंक जाताय म्हळ्यार मुकोन नाय, तेका लागून हांवें घालना, ऑप्शनल ते कोणाक जाय तेम घालपाचें. आतां हेंय बरें करून मिक्स करता. गायस बरें करून मिक्स करून जालें आनी आतां तितू हांव
मिरसांग घाता बारीक कट केलो ती आणि लसूण घाता आल लसणी पेस्ट कित्याक गायना कित्याक तो मी बरो फ्लेवर येना ताका लागून आणि तुम टेस्ट बीन कोण चोया या पयले तुम मीठ जाय कितें जाय तें आनी मसाला ऍड करूं जाय जाल्यार तें बीन चोया आणि जिते कोथमीर घाता बारीक कट केलो ती आणि तेका बरें करून मिक्स करपा जाय तें बरें करून मिक्स केलें आणि आतां तितून हांव कॉर्नफ्लावर घाता आणि तेकाय बरें करून मिक्स करता सो गायस आतां हांव तेका शेप दिता हांव फिंगर नगेट्स कोता तुमकां जाय जाल्यार तुम तेका कतलेदा शेप दिवपा जाता मागीर तुमकां जाय तसो शेप दिवपा जाता तेका हांव तेमकां फिंगर्सा शेप दिता ट्राय गायस काय बरको जाता ते सो हे गायस हे पयलो एक केलोलो तशें करून आतां हांव हे सगळें कोता आनी मागीर दाखयता तुमकां सोयाबीन नगेट कोण जालें आनी आतां हेचो एक बाउल घेयला आनी तितून हांव मैदा घाता मैदा एक कटोरा आनी हाफ कटोरा तो दाखयलो न्हू एक्स्ट्रा कॉर्नफ्लावर तो घाता आनी मिरयां पिठो तुम सांगलो न्हय मिरयां पिठो घातो तें दाखयता म्हूण आनी मीठ बरें करून मिक्स करपाचें बरें करून मिक्स केलें तितून थोडें थोडें उदक घायन मातशें बरें दाटू करपाचें सारकें पातळ करप न्हू सो हे गायस काय बरको जालें तें चड पातळूय ना चड दाटूय ना मिडियम आतां तें तितून घाता आनी मागीर फ्राय करून घातलो तेल गरम करपा दवरला आनी आतां हे नगेट्स आहाय ते घेता आनी ते मिक्सचर केलो न्हू कॉर्नफ्लावर आनी मैदाचें तितून कोट कोता तेन्ना म्हळ्यार तेल बरें गरम जाय आनी कितें एक्स्ट्रा आहा तें सकयल पडटा आनी आतां ते कॉर्नफ्लेक्स हांवें बारीक पावडर केला आतां तेका लायता कॉर्नफ्लेक्स तुमकां जाय जाल्यार तुम ब्रेड क्रम्स पासून लावपा जाता ह्या हांवें ते मार्केटा भाशेन दिसपा जाय म्हूण हांवें लायले कॉर्नफ्लेक्स गायस तेल गरम जालें आनी आतां ते नगेट्स तितून घाता तेमकां बरें फ्राय कोता
बरें भाजों जाय मागीर तेमकां दवल्यान कोचपाचें. गायस काय बरं आमगे नगेट फ्राय जाले ते बरें गोल्डन ब्रावन जाव पासून ते बरें फ्राय करपा जाय. चल गायस बरें क्रिस्पी जाले फ्राय जाले. आतां तेमकां काटा. चल गायस काय बरं जाले ते चल बरें जाले. आतां तेमकां अशें करून सगळें भाजीता आनी मागीर मेळटा तुमकां. गायस मुगे सगलें कोण जालें. चिकना भाशेन जालें सारकें नगेट्स. चोय काय बरें दिसता ते सोया चागा केल्याय चिकना म्हणून दिसताय सारकें. सोया चागा दिसोनाय भितोरसो बीन. आतां हांव तुमकां हायन बीन दाखयता मोण बीन कितको जालें तें बरें क्रिस्पी बीन जालें तें. गाइस कशी दिसली तुमगे रेसिपी बरी दिसली जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. आतां हांव तुमकां हायन दाखयता केशें जालें तें. चल गाइस आतां हांव हायन दाखयता तुमकां. सॉसान घाला. गाइस एकदम बरें आहा. सारकें चिकना पासून जालें. तुमकां एक बाईट. तुम्ही घरा को रेसिपी ट्राय कराय आनी ते साली म्हाका कमेंट्सान सांगाय. बरें क्रिस्पी जाले. लायक करपा विसरो नाका. बेस्ट जालें सारकें. तुम्ही ट्राय कराय. थँक्स फॉर वॉचिंग गाइस. आनी व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय आनी कमेंट कराय रेसिपी कशी चलती.